परिशदेक सगळ्यांचे वेलकम करता आसतना मागीर आमच्या वांगडा आसात आमचे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे जनरल सेक्रेटरी ॲडव्होकेट राम नायक, तशेंच आमचो मेंबर गौरव देसाय आनी चंदन देसाय दोन मेंबर जावन आसात आनी हांव निखील शिरोडकार जो कुडचड्यार बीजेपी आसा अध्यक्ष जावन आसा. आयची प्रेस घेवपाचें मुख्य कारण म्हटल्यार म्हाका याद जाता 27 जुलय 2025 जे मॉन्सून सेशन जालें हेतून अधिवेशनात तेतून आमचे कुडचड्याचे लाडके आमदार आसात सर निलेश काब्राल सर तेणी एक प्रस्ताव घातलो की गोंयांत थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचें म्हणून. ते नोंद घेवन आमचे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे सीएम जावन आसात तेंच्यांनी हे पयरूच आदी डिक्लेअर केला की कुशावती डिस्ट्रिक्ट आमचे थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाली म्हणून. तेचे खातीर हांव सगळ्यांचे वतीन तेचे अभिनंदन करता. आनी तशेंच आमची दुसरी म्हणल्यार आमची कुडचड्या वयल्यान एक सगळ्यांच्या वतीन एक मागणी आसा की कुशावती डिस्ट्रिक्टाचे थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर जे ते आमकां कुडचड्यार दिवचे. तेजे रिजन म्हणल्यार आमची रोड कनेक्टिविटी बरी आसा सगळ्या भितर, मागीर आमकां रेल्वे आमकां कनेक्टेड आसा, आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें रेडी आसा. आमचे कडेन सगळ्यांत व्हडलें म्हणल्यार आतां ह्या डिस्ट्रिक्टान पळोवपाक गेले जाल्यार फायर स्टेशन जे आसा ते आमचे सगळे बरे आसा, पुलीस स्टेशन बरें आसा. जे अजून पर्यंत काय अशें कितली गर्दी जाली जाल्यार कुडचड्यार म्हाका दिसता पार्किंगेक प्रॉब्लम जायना. आमचे ट्राफीक सेल बरें आसा. तशेंच आमचें हॉस्पिटल जें हालींच बांदलां तेंय पयर फाटल्यान इनॉग्रेशन केल्लें तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंतान डिक्लेअर केल्लें की सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून आपण घोशीत करता म्हणून. तेंय आमकां आसा. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की हेडक्वॉर्टर आमकां कुडचड्यारच दिवचे. तेजेर हांव विस्तारान सांगपाक आमचे जनरल सेक्रेटरी ॲडव्होकेट राम नायक आसा तांकां मागणी की तांच्यांनी जे थर्ड डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेशन जे आसा ते रिएलिटी हाडिल्लें आसा. कितलीं वर्सां जालीं एवरी एसेंब्ली सेशनाक हो क्वेश्चन येतालो की थर्ड डिस्ट्रिक्ट केन्ना जातलें. पूण आमचे आमदार श्री निलेश काब्राल तांच्या कंटिन्युअस फॉलोअप आनी तांच्या एफर्ट्सान आयज ही एक रिएलिटी जाल्ली आसा की थर्ड डिस्ट्रिक्ट ही ऑफिशियली डिक्लेअर जाल्ली आसा जें नांव कुशावती आसा. आनी ताका लागून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आमदार श्री निलेश काब्राल हांचें अभिनंदन करता. आतां आमी जेन्ना म्हणटात की थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो हेडक्वॉर्टर्स आसा तो कुडचड्यार कित्याक जावचो. हे आमचो डिमांड जो आसा तो फक्त एक इमोशनल न्ही पूण एक प्रॅक्टिकल डिमांड न्ही. आमचे कडेन स्टडी बेस्ड डिमांड आसा की कुडचडे शूड बी द हेडक्वॉर्टर्स. आनी जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना आमी सगळे फॅक्टर्स जे आसा ते लक्षांत घेवंक जाय. ते म्हटल्यार कुडचडे जे सेंट्रल लोकेटेड आसा. इफ आमी जॉग्राफिकल पॉयंट ऑफ व्ह्यूआन घेत जाल्यार जे एक्झॅक्ट लोकेशन आसा कुडचडेचें ते एक बॅलन्स एक्सेस दिता. जे बाकीचे भाग आसा सांगे जाले, केपें जाले, धारबांदोडा जाले, सावड्डे, सांगे हाका लागून कुडचडे सेंट्रली लोकेटेड. इतकेंच न्हय तर जशें आमच्या अध्यक्षान सांगला तशें आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तो रेडी आसा. आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावन वी हॅव फायर स्टेशन, हॉस्पिटल, बाकी जो आमचो मार्केट एरिया आसा तोय बरो आसा. कशें आसा सरकाराक इफ समज हांगसर आयज कुडचडे आयज आमची हेडक्वॉर्टर जाता जाल्यार सरकाराक हाचेर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर तितको एक्सपेंडिचर करपाची गरज ना. बिकॉज ह्या 15 वर्सांनी आमचे आमदारान जो विकास केल्लो आसा कुडचड्यार तेजे खातीर आमी आयज आमकां कुडचडकारांक आयज वी कॅन प्रावडली से आमी आयज अभिमानान सांगपाक शकता की हय आमचे कुडचडे सक्षम आसा की हांगा कुडचड्यार थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो हेडक्वॉर्टर्स करपा खातीर. वी हॅव ऑल द बेसीक कम्युनिटीज. आज कुडचडे फक्त एक टावन न्हय तर एक इकॉनॉमीक हब जाल्लें आसा. आमचो बाजार बरो करता. लोक पयस वयल्यान धारबांदोडा जावं केपें जावं काणकोणच्यान आमच्या बाजाराक येतात कुडचड्या बाजाराक. संडे बाजारातून पयलो आसतलो. इट्स एवर बिजी. ते भायर वी हॅव एज्युकेशनल हब्स. आमचे कडेन 2 हायर सेकंडरी आसा आनी 5 हायस्कुलां आसा. आनी ही हायस्कुलां हे एज्युकेशनल हब अशें आसा धामणेचे आसा. आमच्या भुरग्यांनी एज्युकेशनल एकेडमीक एज वेल एज स्पोर्ट्साक भितर एक्सलन्स हाडिल्लो आसा. इतकेंच न्ही तर आमच्या कडेन आयज वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आसा, जर्मन फेसिलिटी. आनी कशें आसा हो जो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा वेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट तो फक्त कुडचड्याचो कचरो ट्रीट करना, तो बाकीच्या तालुक्यांचो बी करता. सो म्हाका दिसता सिम्पथेटिकली गव्हर्मेंटान आमकां हे सगळे फॅक्टर्स लक्षांत घेवन
सरकारान खंय ना खंय आपले डिसिजन परत रिकन्सिडर करचें. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतचे लिडरशिपी अंडर की ते हातूंत योग्य निर्णय घेतले. आनी जेन्ना आमी म्हणटात की 30 कुडचड्यार जावचें, हाचो अर्थ असो न्ही की आमी बाकीचे जो ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो आसा तांकां कमी लेखता अशें ना. दे मे हॅव देयर ओन स्पेशलायझेशन्स. पूण कुडचडे कशें आसा, आमी फक्त हाचेर इमोशनल डिमांड करना, आमी लॉजिकल डिमांड करता. आमचो डिमांड फॅक्ट बेज आसा. वी हॅव एडमिशन कॅपेबिलिटीज. आज कुडचड्यार बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसाच, पूण आतां आमचो अपकमींग एम्फिथिएटर येवपाचें आसा, जे रवींद्र भवनचें एक्सटेंशन जावपाचें आसा. ते भायर वी हॅव न्यू म्युनिसिपल बिल्डींग. ते भायर आनी प्रोजेक्ट कुडचड्यार येवपाचे आसा. आतां हँडलूम सेंटर, ते भायर बाकी आमचे जे गार्डन आसा ताचें अपलिफ्टिंग जावपाचें आसा. ते भायर वी हॅव गूड रेल एंड रोड कनेक्टिविटी. अशें ना की कुडचड्यार पावपाक सामकें पयसुल्यान येवपाक पडटा तशें ना. सेंट्रल लोकेटेड जाल्ल्यान हे सगळे जे फॅक्टर्स जे आसात ते एक कडेन बसतात. आनी ताका लागून हो आयज फक्त आमचोच डिमांड न्ही, आयज आमचो यूथ, तशेंच महिला, तशेंच सिनियर सिटीजन्स, बिझनेस कम्युनिटी आनी बाकीचे स्टेक होल्डर्स जे आसात तांकांय दिसता की कुडचडे शूड बी द हेडक्वॉर्टर्स ऑफ द न्यूली फॉर्म कुशॉते डिस्ट्रिक्ट. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत लेड बीजेपी गव्हर्मेंट विल मेक जे योग्य आसा तो निर्णय घेतले. आनी ताका लागून आमी सगळे कुडचडेकार ह्या विशयाचेर युनायटेड आसा. आता निलेश काब्राल आमदार जो आसा, आमी एक रिप्रेझेंटेशन रेडी केल्ले आसा आनी ते आमी पर्सनली सीएमाक हँड ओव्हर करतले. आनी आमचो जो लॉजिकल डिमांड आसा आनी आमचे जे रिप्रेझेंटेशन आसा ते आमी आमचें डेलिगेशन घेवन वतले सीएमा कडेन आनी ताका आमचे विचार आसा ते मांडटले. बाकी योग्य डिसिजन ते फायनल डिसिजन प्रमोद सावंत घेतले. आनी ते जे डिसिजन घेतले वी आर विथ डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी विथ आवर मल्टिपल एमपी. दोतोर आतां सांग्यार जर पळयत जाल्यार सांग्याच्या लोकांचो डिमांड कितलो आसा की कुडचड्यार जावपाक म्हणून धारबंदोड आसा कुडचड्यार जावपाक म्हणटा. काणकोणकार जे आसा तेंचे वेगळो डिमांड आसा की आमकां नाका, आमकां मडगांव दवरची म्हण. हेजेर तुमची कितें भाश? तो कशें आसा, एवरी डिस्ट्रिक्ट हॅज एज कॉन्स्टिट्युएन्सीस. एज कॉन्स्टिट्युएन्सीस म्हणजे कितें, जे कॉन्स्टिट्युएन्सीस एजात कडेन पडटात. आतां फॉर एक्झाम्पल नॉर्थ गोवा, नॉर्थ गोवाक सुद्दां एक एज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. आय गेस इट्स पेडणें. सो कशें आसा, आतां ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी हालोवपाक शकना खंयच्या, त्यो बसल्यात थंयच. पूण कशें आसा, जस्ट बिकॉज तांची प्रॉक्सिमिटी लागीं ना त्या खातीर आमी एडमिशन कॉम्प्रोमायज करपाक शकनात न्ही. काणकोणा हॅज इट्स युनीक स्पेशलनेस, तातूंत कांय डावट ना. इट्स अ व्हेरी ब्युटिफूल प्लेस. बट कशें आसा, हांगसर आमी एडमिनिस्ट्रेशन पॉयंट ऑफ व्ह्यूआन घेवपाक गरजेची आसा. आनी आमचे प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटात की अंत्योदय तत्व मेन पावपाक जाय म्हणून. आनी समज तशें पावतले जाल्यार आमकां एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तें डिसेंट्रलायज करपाकूच पडटलें. आनी दीस अ व्हेरी हिस्ट्रीक स्टेप तो तेंच्यांनी घेतिल्लो आसा ऑथॉरिटी करपाचो. तेन्ना म्हाका दिसता आमी प्रॉक्सिमिटीक चड दिनासतना आमी एडमिशन पॉयंटान पळोवप हो इश्यू व्हेरी गरजेचो आसा.